मुगाच्या भवन आणि बहिणीनो, तुमका सुमेस्तांक कार्मेल प्रेरण देवाच्या अवतराच्या नियाळाक स्वागत। तशेंच सर कार्मेलीत फ्रादींचे नावे मोगासो प्रणाम। आज जुलय म्हयन्याची 20 तारीख, सद्या काळाच्या 15व्या हप्तांतलो ब्रेस्तार। आज संसारभर कार्मेलीत प्रवादी एलिया कार्मेलीतांचो प्रेरक हाचें फेस्त संभ्रमता। तशेंच आज इंटरनॅशनल मून डे आनी इंटरनॅशनल चॅस डे जावन आसा। प्रत्येक जावन इंटरनॅशनल मून डेचे संदर्भार आमच्या प्रकृती खातीर आमी मागचें उडास दवरया। मोगाच्या भावान भयणो, ह्या दिसाचो नियाळ करचे खातीर आयच्या दिसाचे वासप आमी आयकुया। त्या देखून आमकां आमी तयार करचे खातीर त्री एक देवाक मान करूया। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। आयसो वंचेल मात्यावाच्या पुस्तकांत विसला अध्याय 11:20-8-30 पर्यंत। जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, हे या म्हजे सरशीन तुम्ही खस्टात येल्या न्हू आनी वजन ववयत येला न्हू, हांव तुमकां विशेव दितलो। म्हजे जूं तुमच्या खांदार घेया आनी म्हजे लक्षें शिका, कित्याक बळ्या आनी कालत्या काळचो असो आनी तुमकां समाधान मेळतलें, कित्याक म्हजे जूं वोवंकूच लाभ आनी म्हजे वजे हाडू। मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जायते पोटी हे वासाप आमी आयकलां आनी हे वसपाचेर जायतो नियाळी आमी केला। पूण हर एक पोटी हे वासाप वाचतना, हर एक पोटी ह्या वासपाचेर आमी नियाळ करतना आमकां एका रितीचो संतोश भोगता, एका रितीचो अनुभव जाता। आमी एकलेच न्ही, आमी एकसुरे न्ही, आमी एकांत न्ही, आमचे संगता सदां काळ आमचो स्वामी, आमचो मेस्त्री आसा। आनी त्या देखून मगाच्या भाव भयणीनो, आज स्वामीन सांगचीं उतरां हाच्या वांजेलांचें कितें आमी आयकल्यांत तीं मस्त दादोस घ्यायचीं, आमकां परत्यान नव्या स्पिरितान भरची तसली। कित्याक जेजू म्हणटा, हे या म्हजे तुमी म्हजे सरशीं तुमी कश्टां दिले न्हू आनी वजन ववयतले न्हू, हांव तुमकां विशेव दितां। पळया मगाच्या बाबयनो, जेजूच्या जिविताचेर जर ताच्या मिसामाचेर एक नदर मारली जाल्यार आमकां कितें पळोवंक मेळटा? कितलोसो लोक कश्टांचो पिडींत वळवळचो, नाना तराच्या कश्टांत दनसोचो लोक ताच्या लागीं येता आनी हर एकलो आपलें कश्ट सुख जेजू लागीं वांटून घेता आसतना जेजू तांकां परत्यान तांणी होगडावन घेतलेलो तो संतोश पाटीन दिता। एका लेकार सांगचें जाल्यार जेजूचें मिसाम दुसऱ्यांक संतोश तुमचें मिसाम, जेजूचें मिसाम हेरांचें हेरांचो संतोश दडचें करचें मिसाव, जेजूचें मिसाव हरांक कश्टतल्यांक आदार दिवचें मिसाव। आनी त्या देखून आमी फोव सांगूंक फोव की जेजू हर एकल्याक तांच्या कश्टांत पावता, तांकां आदार दिता। जेजू उतरांनी मात्र आदार दिना, जायते पावटी आमी हर एकल्याक दुसऱ्यांक म्हणटा जाता, दोंग भियेनाका, कांय भियेनाका, हांव आसा तुज्या संगता, तुज्या संगता हांव आसा। कितले खस जाल्यार म्हणणी, कितले वावट जाल्यार म्हणणी, कितले खर्च जाल्यार म्हणणी, भियेनाका हांव आसा। पूण हांव आसा तो शब्द ताचो अर्थ आमकां कळीत ना। त्या देखून कोणी कश्टांत आसा जाल्यार कोणी आमची तांकां ससाय जाय म्हणून कळ्ळ्यार आमी पाटल्या पांयान नपय जाता,
आमी तशें केलां जावं पुरो वो दुसऱ्यांनी आमकां तशें केलां जावं पुरो. त्या देखून आमी एकामेकाक पत्योंक एकामेकाचेर भरवोसोंक एकामेकाच्या आदाराचेर आमकां पातयेनी ना कित्याक आमी थोडे पटी सुकल्या जावं पुरो. पूण आमचो मेस्त्री केदींकच सुकोना, तो सदांच आमचे संगता आसा. आनी त्या देखून तो म्हणटा म्हजे सरशी येया हांव तुमकां विशय दितलो. कसलो विशय? म्हाकाच्या भवनान बी न्हू विशेव कुडीचो न्ही, विशेव आत्म्याचो, विशेव मनाचो. कश्टतल्या आमच्या मोतीक, दनसल्ल्या आमच्या मोतीक जेजू विशेव दिता. आनी जेन्ना म्हाकाच्या भवान भयणी उडास दवरया, आमच्या मोतीक शांत समाधान आसा, आमच्या मोतीक विशेव मेळटा, आमकां हर एकी पाटी मेळलेले बरी जाता. पूण म्हाकाच्या भाव भयणी हांगासर एक कंडिशन आसा, आनी तें कंडिशन जावन आसा जेजू म्हणटा कित्याक हांव बळ्या आनी कलत्या काळजोचो आनी तुमी म्हजे लागचें शिका. म्हाकाच्यान पळया आमी नीज जावन संतोश, नीज जावन समाधान, नीज शांती आमकां मेळ्ळें जाल्यार आमचें काळीज जेजूच्या काळसा परी आसूंक जाय, आमचें मौन जेजूच्या मौना परी आसूंक जाय, आमचें थन जेजूच्या जेजू परी जावंक जाय. तेन्ना मात्र म्हाकाच्या भाव भयणो जेजून दिवची जी शांती, जेजून दिवचें जें समाधान, जेजून दिवचो सो विश्व आमचो जातलो, नाजाल्यार आमकां तो विश्व खंडीत जावन मेळना. ह्यात वखदां म्हाकाच्या भाव भयणो आमी जेजून सांगचे उडास दवरया. म्हजें जू हाडू, म्हजें वजें ओला जू ओवंक सुबलाब, म्हजें वजें हाडू. कित्याक म्हाकाच्या भाव भयणो जेजू बऱ्या वयर भरकुटी तोचें काम करिना, जेजू खायद्या वयर खायदो आमचेर थापिना, जेजू रेग्रा वयर रेग्रो आमकां दिना. पूण जेजून तुमचे एकच रेग्र, एकच कायदो, एकच नियम, एकच उपदेश, जसो हांवें तुमचो मोग केला तुमी एकामेकाचो मोग करा. जशें जेजून आमचो मोग केलो तशें आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. आनी जेन्ना आमी एकामेकाचो मोग करता सगळो संसार मोगान भरता, सगळ्या संवसारांत एकामेकाच्या आदाराक पावचे, एकामेकाच्या कश्टांक पावचे, एकामेकाचे दुखां पावचे लोक आमकां मेळटले. आनी तेन्ना मात्र आमच्या मिसांवाक आनी चडक आमच्या क्रिस्ती जिविताक अर्थ आसतलो. म्हाकाच्या भाव भयणो हें जेजून बेस्टेंस उतराक तोंडाच्या उतरांच्या सायलापाक सांगचें न्ही. आयचें पयलें वर्सा पळयलें जाल्यार आमकां हें रुजू जाता. पळया म्हाकाच्या भावान भयणो इज्रायलो कितलो कश्टतालो, बंदडेंत आसुल्लो, आनी तांकां दीस वेतां वेता आसतना तांचे कश्ट चड जातालें, शिवाय उणें जायनासले, गुलाम ते जावन आसले, आनी तांचें जिवीत कश्टांचें जाल्लें, कान जावं जेवंक जावं गो कुडीक विशेव जावं तांकां मेळनासलो. आनी असल्या कश्टांच्या परिस्थितींतल्यान जेजू देव मोयसेक विंचता आनी म्हणटा तूं इस्रायल लोकांक इजिप्तांतल्यान फाराओच्या गुलामपणांतल्यान तूं राखतलोय. आनी मोयसे तांचो मुखेली जाता आनी सगळी इज्रायल फोर्सा, सगळी इज्रायल फोर्सा बसयल्ल्या गांवाक वेता म्हणसर मोयसे तांचे संगात रावता, तांचे कश्ट हळू करता, तांची बेजाराय उणें करता आनी तांकां भगवंत गांवाक, तांकां बसयल्ल्या गांवाक पळयता. म्हाकाच्या भाव भयणो देव सुकोवन पडोना, जो देव फटवन पडोना. देव आमी पात्यतना आमच्या आदाराक येता, आमच्या गरजेक पावता आनी तो राखता सांबाळटा. ही दोन लिसांवां जे कितें आमी आज आयकल्यांत ती आमचें करया आनी आमच्या जिवितांत ती पाळया. भोवनी भयणो, आयचें किर्तन सर्वेस्पराक वाकणू ताका होचसूंक आपोवणी दिता. कित्याक ताचीं कार्यां विचित्र, ताणें केल्यांत असुर्यां आनी विस्मितां ह्या सगळ्यांचो उडास काडून ताका दिन वासूंक आयचें किर्तन उलो दिता. आमच्या जनेकल्याच्या जिवितांत देवाची विचित्र कार्यां वर्णून किर्तनकारा संगता मेळून देवाक आमी दिन वासूया. श्लोक
सर्वेस पुराक सदांग काल आपल्या करारसो उगदास असा. सर्वेस पुराक सदांग काल आपल्या करारसो उगदास असा. सर्वेस पुराक वाकणा ताचे नाव हरसिया पर जामोदे ताची कार्ये परगट करा. सर्वेस पुरान केल्ल्या असर या विजमितांचो उगदास करा. ताणें उसारलेले न्याय निर्णय तुमचे मोतीक हाडा. सर्वेस पुराक सदांग काळ आपल्या करारसो उगदास असा. ताणें केल्ले बसावणेसो हजार तकले पर्यांत ताणें केल्ल्या सल्ल्याचो सदांग काळ ताका उगदास आसा. ताणें अब्रहमा सवें केल्लो करार इजाकाक सुपुतगान दिल्ली बास ती स्थिती. सर्वेस पुराक सदांग काळ आपल्या करारसो उगदास आसा. आपले परजेची संतत ताणें वाडयली. तांचे दुस्माना प्रास सड बळवंत तांकां केली. इजिप्त घरांनी आपले परचेसो द्वेष करीशे आनी आपल्या सेवाकाक वंचन करीशे. तांची काळजां ताणें दारूण केली. सर्वेस पुराक सदांग काळ आपल्या करारसो उगदास आसा. उपरांत आपल्या सेवाकाक मोयजेक ताणें धाडलो आनी आपले विंसून काडलेल्या आरुणाक ताचे सवे. तांचे मरिफात आपली विचित्रां ताणें दाखयली. हामाच्या गवांत आपली महत्कारी परजळायली. सर्वेस पुराक सदांग काळ आपल्या करारसो उगदास आसा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वदा आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मुनशाच्या भुरग्या सांगाता राव सो मुजो संतोस म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण कर्ण दैवीक वैज म्हळें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया ये बागेवन जेजू पाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडा बी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपोटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपोटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपोटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये,
आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवीत आत्म्याक जशी आदी तशीस आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसावंक घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवीत आत्म्याक जशी आदी तशीस आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसावंक घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवीत आत्म्याक जशी आदी तशीस आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसावंक घाल आनी आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेसू, आमच्या बेजार काळसांचेर एक काकुळतीची दीस्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरिल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या संगता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वता आमेन. अर्गा मागणे. ये भोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटा. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गा पेटोवंक आमी आयल्या. तुज्यो काकुळती आमी वर्णी दिल्या. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या आजपाच्या इमाजी मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनांतली दैवीक मसत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवासो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेसू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो. तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. सो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोवें जियेता आनी रास करता सस्नाच्या सस्नाक आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. भोवनांनी भयणीनो, आज बाळोक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो मंगळो हांगसर 9:09 मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, दुसरे मीस 7:30 वरार, त्या उपरांत 9 वरार, 10:30 वरार आनी दनपारांच्या 1 वरार. हे सकड मिसां वेळार 9 वेनाचें मागणें आसा आनी ही सकड मिसां कोंकणी भाशेंत आसतली. संजेर 4 वरार मळयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 मिनटांनी कन्नडांत मीस आसा.
तुमकां सुमेस्तांक या मिसाक तशेंच नोवेनाक आमी मोगाचें आपोवणें दिता. फादर जोकीम रॉड्रिगीस हांणी आयसो नियाळ दिला, तुमचे नांवें तांकां देव बरें करूं म्हणटा. सांगतच आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावं न्हू, ब्रादर डेनियल कामलायट, एल्रिक वियान डिकॉस्टा दुबय तावन, क्रिस्टीन सिक्वेरा उर्वा तावन, क्रिस्टल डॅफनी मचादो पेर्नाल उडपी तावन, सेलिन डिसोजा नीरुडे तावन, एमिल्डा मार्टीस मणिपाल तावन, आयन लूक मेंडोन्सा कटील मुंगलोर तावन. जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता प्रीती आणि जॉय पिंटो दुबायतांव न्हू काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दे म्हूण आमचे मागणे. देवदीन फादर गेब्रियल डायस कर्मिलीत, फिलिक्स एग्नेस आणि रोनाल्ड स्टॅनली पिरेरा मल्लंदूर चिकमंगलोर, जोसफ डिसोजा अंजलोर मंगलोर, प्रिसिल्ला शोभा रॉड्रिगीस हिरे बायल चिकमंगलोर हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. पहिले परत मेळया, मोग बसूं.